Hello, I'm Tanu and you're watching Goa News. BJP Goa President Namu Naik has asked alliance partner MGP to follow Yuti Dharma and respect constituency represented by BJP MLAs. Naik said both parties should coordinate their political activities and avoid separate efforts in the BJP held seats. He added that while MGP had contested independently in the previous election, the current alliance requires mutual understanding and cooperation. एक युतीचोय धर्म असा आणि त्याच बरोबर एकमेकाक समजपाचे काही गजाली आसा त्यो समजूपाक जाय. कारण मोगो आमचे बरोबर सत्तेन भागीदार आसा आणि आमचे संघटन हे सगळे मतदारसंघान आसा. जे मतदारसंघ आमचे कडेन ना त्या मतदारसंघातले तांणी काम केलें जाल्यार कोण कोणाक आडोवपाक शकना. पण आमचे कडेन जेन्ना पक्षाचो आदार आसा, आमदार आसा, त्या पक्षाचो आमदार आसतना तातूंत भितर आपले वेगळे तरेन प्रयत्न करप. फाटल्या वेळाचेर ती गजाल वेगळी आशिल्ली, कारण फाटल्या वेळाचेर मोगून त्या वेळाचेर इलेक्शनां लडयल्लीं खंय आणि ताजे नंतर आमी पूर्ण सत्तेन आयले. पण तरी आसतना राजकीय हातूंत भितर त्या परिस्थितीनुसार आणि एका विचारधारेचे मनीस आशिल्ल्या कारणान फुडें वचपाक लागून त्या सत्तेन आमचे बरोबर भागीदारी जाल्ली आसा. सो भागीदारीचो धर्म नियम आसता ते नियम पाळपाक जाय. तांचे म्हणणें चुकीचें ना. ते योग्य प्लॅटफॉर्माचेर आमी उलोवन तो प्रश्न आमी सुटावो करतले.